द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदांकाळचो देव आसा. ताचें हांवें आमचें जिवीत आसा आनी तें जिवीत घेवन आमी चलता हर एक दिसा हर एक वेळा, कित्याक तो सोबिमान देव आसा. आमेन. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Love you, Lord Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. ह्या वेळार अन्य भाशेन देवाक दिनवासूया. ही नामाराबा शिकात्रमा सेकेत्रमा सोब्रही नामाराबा लिगा बाबा बाशांदरबा सिहित्रमा सोब्रही नामाराबा सिकेत्र लांदे लिगा बाबा बाबा शांदरमा सिहिरी बिशबात्र लांदे. पयात मोगाच्या भाव भयणांनो, आमकां आमच्या देव बापान एक नांव दिलां आनी त्या नांवान आमकां देवान एक गॅरंटी दिल्या. इमॅन्युएल, देव तुमच्या सांगाता, देव आमच्या सांगाता. आनी तें नांव म्हटल्यार जेजू क्रिस्त. पळयात मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू क्रिस्त, स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या नांवान गॅरंटी आसा. तुका बरें जावची गॅरंटी आसा, तुका तारण मेळोवची गॅरंटी आसा, हर एका वायटांतली तुका सुटका मेळोवची. कित्याक हें नांव देव बापान तुका आनी म्हाका दिलां. पळयात आयज खंयच्याच नांवान पेकोवणी ना आसा, सुटका ना आसा. एकूच नांव आसा आनी तें म्हटल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त. पळयात धर्मदुतांचो इतिहास 4वी सुवर आनी 12वी ओळ आमकां सांगता. आनी दुसऱ्या कोणाच्याच वरवीं सोडवण मेळोंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. पळयात म्हाका भाव भयण, मळबा खाला कितें आसा? मळबा खाला ही पृथ्वी आसा आनी ह्या पृथ्वीर सोडवण दितले एकूच नांव आसा आनी तें म्हटल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त. आमी जायतीं नांवां मोगाच्या भाव भयणांनो आमच्या जिवितान यूज करता, जायत्या लोकांची, व्हडल्या व्हडल्या लोकांची, आनी आमकां दिसता की सोडवण तांचे वरवीं आसा. ना मोगाच्या भाव भयणांनो, देव बापान तुका आनी म्हाका दिल्लेलें एकूच नांव आसा आनी तें म्हटल्यार स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी ह्या नांवान जो कोण उबो रावता तेच्या विरुद्धाक कोणाकूच येवंक जायना. जो कोण देवा सांगाता आसा, देवाच्या नांवान चलता, देवाचें नांव स्विकारता, देवाचें नांव आपल्या माथ्यार घेवन भोंवता स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणून, तेच्या विरुद्ध कोणाकूच येवंक जायना. कोणाक पदवी ना आसा, कोणाक अधिकार ना आसा, हें सदांच मतीन दवरात. तें सामर्थ्यशाली नांव आयज देव बापान तुका आनी म्हाका दिलां. त्या नांवाक यूज करुया, हर एका वेळार त्या नांवाक यूज करुया. हर एका कश्टांनी, हर एका प्रॉब्लेमांनी, ज्या वेळार दुस्मान उपरासतात त्या वेळार तें नांव यूज करुया. ज्या वेळार खोट्यो येवजणी, खोटे प्लॅनिंग तयार जातात त्या वेळार तें नांव यूज करुया. कित्याक त्या नांवान सोडवण आसा, त्या नांवान सुटका आसा. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Father. Rigaba shandila mashakero bazinda. Tribakinto robo seketa. Jesuच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान होय आमकां जोईत मेवता. Hallelujah. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान देव सर पळोवन घेता. वाईट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान होय आमकां जोईत मेवता. जेजूच्या त्या उतरान, जेजूच्या त्या उतरान होय आमकां जोईत मेवता. हालेलुया. जेजूच्या त्या उतरान, जेजूच्या त्या उतरान देव सर पळोवन घेता. वाईट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र उतरान होय आमकां जोईत मेवता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ह्या वेळार डिक्लेअर करुया सोम्याचें नांव आनी तुका जैत आसा. डिक्लेअर करुया सोम्याचें नांव, तुका सोडवण आसा. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Reba kinto romo shakara hindara. Glory mahima.
जेजूच्या त्या आत्म्यान, जेजूच्या त्या आत्म्यान होय आमकां जोईत मेवता. हालेलुया. जेजूच्या त्या आत्म्यान, जेजूच्या त्या आत्म्यान देवचार पडून घेता. ताच्या आत्म्यान उबी रावल्यान कोणाच्यानूच आमचे वाईट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र आत्म्यान होय आमकां जोईत मेवता. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान होय आमकां जोईत मेवता. हालेलुया. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान देवचार पडून घेता. ताच्या नांवान उबी रावल्यान कोणाच्यानूच आमचे वाईट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नांवान होय आमकां जोईत मेवता. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Glory and mahima. Thank you. Oh, hallelujah. पृथ्वी आसा ताच्या रोखण्यान, पातकापासून जिवीत सोडून. पृथ्वी आसा ताच्या उतरान बरें करून. पृथ्वी आसा ताच्या रोखण्यान, पातकापासून जिवीत सोडून. पृथ्वी आसा ताच्या उतरान बरें करून. आता नवी सृष्टी, नवी रचना ताच्या नांवान नादले ते सगळे पयस जाला. ताच्या नांवान हांव नितळ आनी निर्मळ जाल्या. ताच्या नांवान ताचें नांव जेजू, जेजू. आता नवी सृष्टी, नवी रचना ताच्या नांवान नादले ते सगळे पयस जाला. ताच्या नांवान हांव नितळ आनी निर्मळ जाल्या. ताच्या नांवान ताचें नांव जेजू, जेजू. ताचें नांव जेजू, ताचें नांव जेजू, ताचें नांव जेजू, ताचें नांव जेजू. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. पृथ्वी आसा ताच्या रोखण्यान, पातकापासून जिवीत सोडून. पृथ्वी आसा ताच्या उतरान बरें करून. पृथ्वी आसा ताच्या रोखण्यान, पातकापासून जिवीत सोडून. पृथ्वी आसा ताच्या उतरान बरें करून. पृथ्वी आसा ताच्या रोखण्यान, पातकापासून जिवीत सोडून. पृथ्वी आसा ताच्या उतरान बरें करून. पृथ्वी आसा ताच्या रोखण्यान, पातकापासून जिवीत सोडून. पृथ्वी आसा ताच्या उतरान बरें करून. आता नवी सृष्टी, नवी रचना ताच्या नांवान नादले ते सगळे पयस जाला. ताच्या नांवान हांव नितळ आनी निर्मळ जाल्या. ताच्या नांवान ताचें नांव जेजू, जेजू. आता
ताच्या नावान आदले ते सगळे पयस जाला, ताच्या नावान हांव नितळ आनी निर्मळ जाल्या, ताच्या नावान ताचें नांव जेजू जेजू. आता नवी सृष्टी नवी रचना ताच्या नावान आदले ते हे सगळे पयस जाला, ताच्या नावान हांव नितळ आनी निर्मळ जालें, ताच्या नावान ताचें नांव जेजू जेजू. निमा शाराबा सेरेबे शाबाराहिना माराबा O Rahina Maraba Serere, O Gloria Mashira Baserere, O Hallelujah Mashere Bere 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 Bere. Oh, thank you, Jesus.
क्या दे सकता हूँ, क्या ला सकता हूँ, कहता तुझे बस शुक्रिया। Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Jesus. त्याच्या माडांची वादी सोडून म्हाका भागना, ताचे संगी राव ताचे संगी चलून म्हाका भागना, ताच्या माडांची वादी सोडून म्हाका भागना, ताचे संगी राव ताचे संगी चलून म्हाका भागना. ताणे वाडून हांवें ल्हान जावन, ताणे वाडून हांवें ल्हान जावन, ताच्या माडांची वादी सोडून म्हाका भागना, ताच्या संगी राव ताच्या संगी चलून म्हाका भागना, ताच्या माडांची वादी सोडून म्हाका भागना, ताच्या संगी राव ताच्या संगी चलून म्हाका भागना. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Obo Shandaraba Serebe Shabarahina Maraba Liga Baba Shandaraba Seheri Alabara Lega Rahandorobo Sendaraba Sharahina Obo Gama Karahira Baseheri Alalala Libira Basherere Gloria Masheria Baze. Thank you, Father. हालेलुया. थँक यू जीसस. ह्या दिसा पासत ह्या वेळा पासत ह्या गितान पासत सर्वीस करता आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजी स्तुती करता. म्हाज्या देवाचें उतर क्लियर म्हणटा, देव आत्मो आनी तेच्या बसप्यांनी तेका आत्म्यान आनी सतान वचोंक जाय. आत्म्यान आनी सतान हे दोनूय म्हत्वाचे आसा तुमच्या जिवितान. आत्मो आनी सत, आत्मो आनी सत. पण जायते पावटी आमची जी वर्शीप आसा ती आमी कशा भाशेन परफॉर्मन्स करता, कशा भाशेन आमी बरी करता हें आमी चिंतीत आसता. पूण तेच्या परस अदीक उतरांचेर भर दियात, कित्याक त्या उतरांनी तुमकां सामर्थ्य मेळटा आनी त्या उतरांनी तुमचें जिवीत बदलता. ज्या वेळार बायबल सांगता दावीद राजान स्तोत्रां रचली, तिणी देवाच्या मानांक रचली आनी गायली. देवाच्या मानांक रचली आनी गायली. सदांच मतीन जरात, ज्या वेळार तुमी स्तोत्रां गायतात त्या वेळार तुमी देवाच्या माना पासत रचूंक जाय आनी गावंक जाय मनशाच्या. कित्याक सगळ्यान म्हत्वाचें आसा, ज्या वेळार आमी जें कितें गीत गायता हें आमच्या आत्म्यानसून गायता आनी आत्म्यान गायलेलीं गीत बाप वळखता. सो कुडींतलीं गितां ही जरी तुवें तोंडान म्हटलंय आनी तुजो आत्मो जर देवा लागीं ना जाल्यार ती गितां बापा लागीं वचना, ती गितां बापा लागीं वचना. सो भोव करून आमच्या जिवितान आमी चिंतूंक जाय, ज्या वेळार हांव प्रेज करता देवा, ज्या वेळार हांव वर्शीप करता त्या वेळार म्हजो देव सामर्थ्यशाली आसा आनी त्या देवाक हांव स्तुती करता, त्या देवाक हांव देन वाचता. पळयात खूब इम्पॉर्टंट आसा. तूं जशा भाशेन प्रेज करताय तशा भाशेन देवाचें सामर्थ्य तुज्या लायफान मेळत आसता, देवाचें सामर्थ्य तुज्या लायफान येत आसता आनी हें सदांच आसता, तें केन्ना पयस वचना. सो आयचो जो मॅसेज आसा तो कितें जावन आसा समजून घेयात. तुमी ज्या वेळार
प्रेज करतात, देवाक वाखणटा, त्या वेळार न्हू तुमी कोणा पासत, न्हू तुमी मनशान पासत, न्हू तुमी तुमच्या पासत, पूण तुमी तुमच्या देवा पासत वाखण. ज्या वेळार तुमी तुमच्या देवा पासत वाखणटात त्या वेळार थंय सामर्थ्य देंवता, थंय सामर्थ्य देंवता. आनी त्या सामर्थ्या वरवीं जायते आमच्या जिवितांत फरक पडटा. हिलींग, मिरिकल्स, डिलिव्हरन्स वाखाणणे वरवीं येता सदांच मोठीन तरेन. देखून जॉन चॅप्टर 4:24 म्हणटा, देव आत्मो आनी तेच्या पासप्यान तेका आत्म्यान आनी सतान बसूंक जाय. आमेन. थँक्यू जिजस. ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या उतरान पासत तुजी उतरां साशणीक जिविताची, जेका सजमाता तो आपलें जिवीत बदलता, जो जिवीत बदलता तो व्हडलें झाड जाता आनी त्या झाडाची फळां दुसरी खाता सदां सदां. आमेन. गॉड ब्लेस.